Chairman of the Sewage Corporation, and I was very happy that yesterday the budget for the Sewage Corporation has been increased. Earlier it was 180 crores, 180 crores. This time it has been increased to 191 crores. So almost an increase of 11 crores, the Honorable Chief Minister. So that shows that the importance to the sewage department. कित्याक आयज sewage department लोकांची बारीक लोकांची कामां जाता. आयज sewage कनेक्शन जाता. सिरवेजीक लागून कितलोसो लोकांक प्रॉब्लम जातलो. आमच्या मुर्मा गोवान सुद्दां आमी कितलीशीं कामां घेतल्या आनी सीएमान काल नांवां घेतला सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीची. आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीन सिरवेजीचें काम चालू आसा म्हणून ते मागीर वास्को जावं, दाबोली जावं, कोट्टाली जावं, मडगांव जावं, सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीची नांवां घेतल्या जी काल लिस्ट सीएमान अनाउन्स केले. सो आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फॉर अलॉटिंग एडिशनल बजेट टू आवर सिरवेज कॉर्पोरेशन. तेजे भितर आमकां आनी काम करपाक, लोकांची सेवा करपाक आमकां चान्स मेळटा. आमकां MLA फंड्स म्हणून न्हू, एवरी MLA मायट बी इन रुलींग ऑपोजिशन कोणी आसूं, जितले 40 MLAs आसा तांकां इयरली 100 crores बजेट दिलेलो आसा. 100 crores म्हळ्यार 100 crores भितर तुका कितें वर्साक 100 crores तूं युटिलायज करूंक शकता अकॉर्डिंग टू युअर कन्विनियन्स. जो म्हाका प्रायोरिटी प्रोजेक्ट घेवंक जाय तो हांव घेवंक शकता. सो ते 100 crores युटिलायज जाल्या उपरांत यू कॅन गो एन आस्क फॉर एडिशनल बजेट. बट एवरी कॉन्स्टिट्युन्सी 100 crores दिल्लेले आसा. हांगा आमच्या गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कसलेच डिफरन्शिएट केलेले ना. खंयच्याच आमदारा भितर ऑपोजिशनाक बाबा कमी दिला, रुलिंगाक कमी दिला अशें ना. 40 आमदाराक 100 crores प्रोजेक्ट दिलेलो आनी 100 crores प्रोजेक्ट ते आपल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन करचे. कोणाचे काबार जाले जाल्यार तेंच्यांनी एडिशनल घेवचे आनी फुडें सुद्दां आनी गरज पडलेला आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो फायनान्स मिनिस्टर आसा तेणें जे काल बजेट प्रेजेंट केलेलें आसा ते एकदम आनी एक म्हणटा ते गरिबांक लागून. आयज आमी तेच्या भितर मुद्दाम तुमी पळोवपाक शकले जाल्यार ताणें कितें मेन हायलायट जे केलेलें आसा, म्हाजें घर स्कीम, मागीर जे फ्लॅट्स लोकांक लागून जे त्रास जातात तेज्या लागून ते मेन्शन केलेले आसा. जे अयोध्याक वयताले, तिरुपती वयताले लोकांचे जे देवदर्शन स्कीम आसा तेज्या लागून मेन्शन केलेले आसा. महिलांक लागून सेपरेट स्किमी काल आमची अनाउन्स जाल्लेली आसा. सो अशें पळोवपाक गेल्यार बारीक लोकांचे हे बजेट तेजे भितर तेंच्यांनी पळोवपाक गेले जाल्यार सगळे डिपार्टमेंट जे आमचे जितले डिपार्टमेंट आसा तांकां सगळ्यांक कितें नाल्यार कितें भितरलो बेनिफीट मेळ्ळो आसा. आनी म्हाका दिसता हे जे बजेट आसा तेजो म्हाका दिसता मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा ते आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक जातले, बारीक लोकांक जाल्लेले आसा. हेजे भितर आमचे OBC कम्युनिटी आसा तेंच्या लागून सुद्दां एडिशनल बेनिफीट दिवपाचो होवूय बजेटा भितर काल मेन्शन केलेले आसा. म्हाका दिसता म्हळ्यार ईच एंड एवरी डिपार्टमेंटाक हेजो बेनिफीट जातलो, सगळ्यांकूच जातलो. हेजे भितर म्हाका खंयसरूच दुबाव दिसना. आनी म्हाका दिसता हे बजेटान भितर जे आसा तेजे भितर आमची जनता जी आसा, आम जनता आसा तांकां खंय तरी एक रिलीफ मेळ्ळा आनी ते खंय तरी म्हाका दिसता एक केलो आसा. तुमी सगळ्यांक खबर आसता जी फॉर्म्युला 4 जी आमची मुर्मा गोवान सड्याचेर जावपाची आसलेली बोगद्या एरियेत. सो थंयसर तेज्या लागून काम स्टार्ट जालेलें. बट काही कारणां लागून जेन्ना आमी सांगलें थंयसर लोकांचे ऑब्जेक्शन जाले आनी लोकांक दिसलें थंयसर तो जावचो न्हू म्हणून त्या प्रमाणे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डिसिजन घेतलें आनी तो कॅन्सल करून तो आमचो पेडण्यां येयलो, मोपा येयलो. थंयच्या लोकांक तेजो फायदो जालो. आमच्या लोकांक ही ऑपॉर्च्युनिटी मिस जाली. बट जे काम थंयसर स्टार्ट जालें तेज्या कारणाक लागून ते रस्ते सायडीक दीक केल्लेले तेज्या लागून ते फोडल्या कारणान जी थंयसर रॉड्स आसा ती भायर येवन आसा थंयसर. तेज्या लागून ऑलरेडी आमी प्रपोजल घातलेलो, ऑलरेडी ते पायपलायनीन आसा. बट तरी पासून काल हांवें तो विशय काडला कित्याक फास्ट ट्रॅकाचेर हें काम जावचें म्हणून. आनी म्हाका दिसता हें फास्ट ट्रॅकाचेर काम जावं तें म्हाका दिसता आनी फुडल्या म्हयन्या भितर तें काम स्टार्ट जावन तो जो इश्यू आसा तो कंप्लीट जातलो इतलो म्हाका ठाम विश्वास आसा. आमी पळयता कित्याक आमकां हांगा टॉयलेट ना. ऑलरेडी ट्युरिजमाच्या अंडर आमी टॉयलेटीक एप्लाय केला, ऑलरेडी आमकां सँक्शन जाल्लो आसा. तसोच आमकां एक टॉयलेट येतलो हांगा. सो तेज्या वांगडा आमकां चेंजींग रूम, शॉवर बाथ घेवपाक लागून शॉवर जाय तांकां. कित्याक पैना बिचाचे जे लोक न्हांवपाक येतात तांकां थंयसर शॉवर बीन मेळना न्हांवपाक, चेंजींग करपाक लागून चेंजींग रूम ना. सो आमच्या बायना बिचाचेर टॉयलेटीचो विदीन नेक्स्ट मंथ म्हाका दिसता आमी इनॉग्रेशन करतले आफ्टर द एसेंब्ली. न्यू टॉयलेटीचो एक लिव्हिंग गॅलरीचो आमी प्रपोजल घातलेलो आसा. जशें तुमकां सांगलां दोनूय सायडीक ब्युटिफिकेशन करून वॉकिंग ट्रॅक घालपाचो होवूय प्लॅनिंग आसा आमचो. सो हे सगळे गजालीक मातसो टायम लागतलो बट हे 100% जातले इतलें हांव सगळ्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक आश्वासन दिता. त्याच प्रमाणे आमचो एक आनीक ट्युरिजम पॉयंट करपाक लागून एक पाथवे म्हळ्यार ग्लासाचो पाथवे वॉकिंग ग्लास जे आमी पळयता बाकीच्या स्टेटींनी आसा तशें हांगा आमी करपाक सोदता. तोवूय जो प्रपोजल आमी ऑलरेडी दिल्लो आसा ट्युरिजमाक तोवूय अंडर कन्सिडरेशन आसा.
सो असे खुबशे प्रपोजल आसा ते ऑलरेडी हांवें दिल्लेले आसा आनी एसेंब्लीन उलयलो आसा हेच्या बाबतींत. सो हे सगळे इन पायपलायन आसा. सो हे एकदा हेजे टॅक्निकल सायड, हेजी फिजिबिलिटी हे सगळे तांकां पळोवनूच हो करचो पडटलो आसा. ऑलरेडी आमचो विविंग गॅलरीचो ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा. तो जाल्या उपरांत म्हाका दिसता एक बरो हांगा प्रोजेक्ट जातलो आनी म्हाका दिसता आख्खे गोंयांत जे ट्युरिस्ट येता ते आमच्या बायणा बिचारूय येता. लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेलो आमचे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी हो इश्यू इतल्याच कारणाक लागून पेंडींग आसलेलो, टॅक्निकल कारणाक लागून. कित्याक आमी पयलो हो इतलो बरो फ्लायओव्हर जाला, आमचो रस्तो देस्तेरो कडलो फूल कंप्लीट जाल्लो आसा, फोर्टीन सिल्वेज लायन पर्यंत फूल कंप्लीट जाल्लो आसा, हॉट मिक्स जाल्लो आसा. फक्त हो स्ट्रेच बायणा बिचाचो स्ट्रेच उरलेलो टॅक्निकल कारणाक लागून. कित्याक गेमन इंडिया जी आसा जेंकां हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो तेंचें काम चालू आसलेलें आनी जे पर्यंत तेंचें काम कंप्लीट जायना ते पर्यंत आमी हो हॉट मिक्स करून कांय फायदो नासलो. कित्याक परत तांकां खणचें पडपाचें. तेज्या लागून हो टॅक्निकल कारणाक लागून उरलेलो. आयज ते सगळे कंप्लीट करून घेतलेले आसा. आयज आमी हेजो इनॉग्रेशन फावंडेशन घातलेलें आसा आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा रिपको कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड ताका हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा. हेजो कॉस्ट आसा 3.18 crores टेंडर आसा हो. आनी जो रिपको आसा तेणें आमकां सांगलेलो आसा मेच्या 15 तारखेच्या पयलीं हो रस्तो तो हॉट मिक्स करून सायडींतल्यान ड्रेनेज आसा, सिस्टम आसा, ब्युटिफिकेशन आसा, हे सगळे कंप्लीट करून तो आमकां मेच्या 15 तारखेक पयलीं दितलो म्हणून. सो हो जेन्ना रस्तो जातलो जाल्यार हे आमच्या बायणा बिचाक आनी एक शोभा येतली. कित्याक ऑलरेडी आमच्या बायणा बिचाचेर कितलीशी आतां एक्टिविटीज जावपाक लागलेली आसा, ट्युरिजम वाडपाक लागलेलें आसा, कितले ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. पयलीं बायणा बिचाक इट वॉज अ इग्नोर्ड बीच. आतां जेन्नाच्यान आमी फुडाकार घेतल्या उपरांत वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट केले आमी थंयसर. बायणा बिचाचेर आमी न्यू इयर सेलिब्रेशन करपाक लागलेले आसा आनी अशे कितलेशे प्रोग्राम, स्पिरिच्युअल फेस्टिवल, बाकीचे फेस्टिवल हे खुबशे जावपाक लागलेले आसा. आनी हो रस्तो जावपाक लागून सगळ्यांक जाय आसलो. म्हाजेरूय खूब प्रेशर आसलेलो आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकांचे. तशेंच आमचे एक्टिविस्ट बाब सुरेश नाईक तेजोय कंटिन्युअसली तेजो फॉलोअप आसलेलो. तसोच आमचो इंडस्ट्रियलिस्ट नानाबाब बांदेकर तेजो म्हाका कंटिन्युअसली फॉलोअप येतालो, कॉल्स येताले केन्ना करता. म्हणजे अशे बरेंचे बरे लोक हांकां हो रस्तो बेगीनच्या बेगीन जाल्लो जाय आसलो. आयज ती रियलिटी जाल्लेली आसा आनी हो एकदां ब्युटिफाय जाल्या उपरांत तेच्या सायडीकसून ब्युटिफिकेशन करपाक लागून हांवें ट्युरिजमा कडेन ऑलरेडी उलयला. तेच्या भितर आमची विविंग गॅलरी हांगा येतली ह्याच बायणा बिचाचेर. त्या भितर जो मदलो स्पेस आमकां दिसता थंयसर जे आमी बॉम्बे, चेन्नई, बेंगलोराक पळयता, जे भितर जो भितरलो पार्ट आसा जो डिवायडर आसा पळय थंयसर भुरग्यांक लागून क्रिकेट खेळपाक, बास्केटबॉल खेळपाक, गेम्स खेळपाक लागून तेवूय घालपाचो प्लॅन आसा. हेज्या लागून म्हाका आमचे हायवेज ऑथॉरिटीचो जो एसिस्टंट इंजिनियर आसा अजमत, तसो आमचो ज्युनियर इंजिनियर राजेश हेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट जावं पडटलो. आनी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक जे प्रमाणे आमी तेजे कडेन फॉलोअप केले जेन्ना तो PWD मिनिस्टर आसलेलो आनी तेणेन आमकां तेन्ना ते क्लियर करून दिलेले. आयज आमचो बाब दिगंबर कामत PWD मिनिस्टर आसा. आयज तेज्या नेतृत्वा खाली हो आयज आमी इनॉग्रेट केल्लो आसा. आयज काही कारणाक लागून तो आमच्या बरोबर ना कित्याक तो आउट ऑफ स्टेशन आसा. बट टायम वेस्ट जावंक जायना म्हणून आमी हे इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा. आनी हांव मागता सगळे आमचे मुरगांवच्या लोकांचेर जेन्ना हो रस्त्याचें काम चालू जातलें थोडेशे इनकन्विनियन्स जातले लोकांक, थोडोसो त्रास जातलो, पार्किंगेक लागून त्रास जातलो. हे जे आमचे लोकल गाडेकार आसा तांकां मातसो त्रास जातलो. मातशें सगळ्यांनी 1.5 म्हयन्याक लागून बेर करचे आमचे कडेन. आनी हे जेन्ना रस्तो कंप्लीट जातलो एक म्हाका दिसता एक बरेच्या बरो ब्युटिफिकेशन प्लेस जातलो आनी आमकां सगळ्या मुरमाग गोळाकाराक खरेंच बायणा बिचाचेर येवपाक अभिमान दिसतले. इतलें सांगून हांव सगळ्यांक तुमकां हांगा लोकांक येयलेल्या सगळ्यांक धन्यवाद. आयज ज्या रितीन हांगा एक लॉंग पेंडींग इशू बायणा बिचा सायडीक जो रोड हॉटमिक्स जावपाचो आसलो पेंडींग जावपाचो आयज संकल्पन केल्लो आसा. सांगचें म्हटल्यार बायणा बीच ही बायणा बीच आतां खंय तरी फ्लरीश जाता आनी फ्लरीश जाता कारणान हांगा खुबशे ट्युरिस्ट येता आनी ट्युरिस्ट येता पळय तेन्ना बिचाचो वाठारो आहा पळय सरावंडींग एरिया ती तितली बरी दिसनासलेली. जेन्ना हो आतां रोड हॉटमिक्स जातलो, हॉटमिक्स रोड जाल्यार पण दोनूय सायडीक तेजें ब्युटिफिकेशन आसतलें, वॉकिंग ट्रॅक आसलो, सिटींग अरेंजमेंट आसतलें. आनी हे इतलें आसतना म्हाजो नेबरींग वॉर्ड म्हाजे मॅक्झिमम म्हाजे सपोर्टर, म्हाजे वोटर ह्या बिचाचो पूर्ण लाभ घेताना जेन्ना हॉटमिक्स हांगा जातलें तेन्ना एकदम अशें जातलें म्हाका दिसता आख्या लोकांक ही बेनिफीट घेवपाक गावतलो. आनी हे जे घेता आसतना ते संकल्पान सांगलां हांगा तुमी डिवायडराचेर फुटसाल म्हण आनी कितें म्हण तें समज केलें जाल्यार खरोखर सांगता की हे म्हाज्या जाल्यार बायणा एरियेक खूबच बरें जातलें. अशें दिसतलें की आमी खंय तरी दुसऱ्या लेवलाचेर पावल्या.
बायणा एरियेत एक कलन जाल्लो एक दाग आसलेलो म्हाका अजून उगडास आसा ह्या जाग्याचेर हांव आनी जयंत अशें आसलेले की हांगा लोकांचे बाटल्यो खाल्लेले आसा तेन्ना बायणा डिमॉलिशन करतना आमी पयले आसलेले हांव जयंत हांव पयलीं आसलेले हांगा जेन्ना मनोज पर्रीकर जेन्ना CM आहलो तेन्ना हांगा आमी उबे रावपाक गावनासलेले आनी आयज आमी खुशेन उबे रावता आनी आमी हॅप्पी आसा जे बायणा बिचा सायडीक कितें काम जाता पळय वी आर ऑलवेज देयर म्हटल्यार म्हाका रवींद्र भवन बायणाचो चेअरमॅन म्हणून धन्यवाद म्हणपाक दिसता आमचे माननीय आमदार संकल्पजी आमोणकर कित्याक हो जो रस्तो आसलो तो अनेक लोक येवन सांगताले की रवींद्र भवन येताना पार्किंग करताना आमकां त्रास जाता आतां इतल्या कोटींचो रस्तो जाता बीच आसा बिचाचेर लोक येता आनी एक हॉटेलियर म्हणून म्हाका धन्यवाद म्हणटा आमदाराक कित्याक आमचो बीच डेवलप जाता आज वास्कोन इकॉनॉमी एकदम कमी जाल्ली आसा आमकां हॉटेलांक ऑक्युपन्सी रेस्टॉरंटांक गिरायक ना पूण जेन्ना बीच डेवलप जाता बीच टुरिजम जाता वॉटर स्पोर्ट जाता विवींग गॅलरी जाता वॉकवे जाता चेंजींग रूम जाता गोंयान जशे ट्युरिस्ट कलंगूट बागा वयता ते हांगा येतले टॅक्सीकारांक सुद्दां विनंती आसा की तुमी आमचो बायणा बीच सुद्दां प्रमोट करचो हांगा रवींद्र भवनान आमदारांनी इनिशिएट केल्ली लायब्ररी येता बरे बरे कार्यक्रम जाता म्हणून पुन्हा एकदा आमदार संकल्पजी आमोणकर आसात आमचो अविनाश रेडकर आसा आमचो प्रसाद प्रभुगांवकर आसा दोतोर धर्मेंद्र आसा सगळे जाण आमी वावरुया आनी आमचो सुंदर मुर्मगांव सुंदर गोंय करुया देव बरें करूं वंदे मातरम